देव बरो दीस दिवन तुमकां आसुमेस्तांक. हर एका मनशांनी बावार्था वरवीं मात्र देवाक मेसवंक जाता मुळे आमकां रुजू करूंक, आमकां दाखोवंक जेजू क्रिस्तान हांगासर हें अजाप करता आसतना अन्य जातीच्या लागीं उलोवचें आमकां कठीणायचें म्हणून भोगता जावंक पुरो. पूण आमचो भावार्थ दृढ करूंक, थीर करूंक जेजू क्रिस्त आमकां हें सांगता. खानानगार स्त्री जेजू लागीं येता, देंवचार लागल्या आपणाच्या भुरग्याक तूं गूण कर म्हूण सांगता आसतना थंयसर जेजू क्रिस्त म्हणटा, हांव स्वंत इस्रायल घरां पासत आयलां आनी मेजार दवरले उंडे सुण्यांक घालिनात म्हणून सांगता आसतना थंयसर ती म्हणटा, तिचो भावार्थ ती उसारता आनी ती म्हणटा, मेजार बसुल्लीं भुरगीं ते उरलेले उंडे सकयल घालतात आनी तवळ थंयसर सुणी खातात न्ही गिदनिया म्हणून थंयसर ती भावार्थ उसारता. म्हळ्यार म्हाका तुजे तावन मात्र बाचावे, म्हजो भावार्थ तुजे वयर जावन आसा. हांवें तुजो सर्गीचो उंडो खावंक हांव अत्रेकता, हांव अन्य जातीची जावंक पुरो, पूण म्हाका तुजे तावन मात्र सोडवण म्हणून ती उक्ताडा काडटा भाव भयणीनो. वय हांगासर जेजू क्रिस्त तिका शाबासकी पाठोवन म्हणटा, वर्तो तुजो भावार्थ तुज्या भावार्था प्रमाणे तुका जावं. वय ती आयिल्ली तिच्या दुये पासत जावंक पुरो, पूण आज जेजू क्रिस्त आमकां कळीत करून दिता. कितें म्हळ्यार हर एका मनशा कुळा पासत जेजू क्रिस्त आयला भाव भयणीनो. मनीस जाल्ल्या हर एकल्यान पाताक आदारला. आमी ती जात कात केल्या, पूण जेजू मुखार कसलीच जात कात ना. कित्याक मनशाक रचलो देवान, पूण संवसारांत आमी जात कात सकड केल्या भाव भयणीनो. पूण जेजू म्हणटा, हर एका मनशान 7 जाणां जायची आनी थारण जोडीचें म्हणली बापाची कुशी जावन आसा. हर एका मनशान म्हणटाना हर एका जाती कातीच्या लोकांक म्हळ्यार मनीस म्हणल्यार हर एकल्या की जेजूक जाणा जायचे आनी थारण जोडीचे. जेजूक जाणा जावचें म्हळ्यार जेजूक जाणा जावन भावार्थ दवरचें जावन आसा आनी हो भावार्थ क्रिस्तीय भावार्थ जावन आसा. खंयच्याय अद्भुतां खातीर न्ही, भागर भावार्थ जावन आसा सासणीक जिविता कुशीक व्हरूंक. आम्हा सर्वांक जेजू क्रिस्तान विंचून काडलां त्या सासणीक जिविता पासत आनी हांगासर ही चली तांत वांटेली जाता कशें भावार्था वरवीं. ती कितें म्हणटा, दाविदाच्या पुता म्हणून थंयसर उलो मारता. म्हळ्यार कितें, तुंच सोमी तुंच धनी म्हणून ती मानता. ही सुवार्ता तिका आयकल्ली, कित्याक दाविदाच्या घराण्यांत एक मेस्सिया उपजाता. वय ती पातयेली भाव भयणीनो, वय ती पातयेली सोडवणदार जेजू क्रिस्त जावन आसा म्हणून. आनी केदाळा आमी आमची सोडवण जेजू क्रिस्ता थंय म्हणून आमी पातयेता. जेजूच वाट सत आनी जिवीत म्हणून आमी मानून घेता. तवळ मात्र आमकां सुटका सोडवण आमच्या खंयच्याय देंवसारांत सुटका न्ही, बगर पातकांत शिरा पातावन आनी हर एका सैतानाच्या कुतंत्रांत सुटका मात्र न्ही, आमकां नवें जिवीत आनी सासणीक जिवीत सदांच जिवचें. तें जिवीत बापा थावन पुता मुखांत्र पवित्रत्म आमकां पाठयता. आमेन.